तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेजेंटली हांव आसा सालिगांव पर्रा रस्त्यार आनी सालिगांव पर्रा रस्त्यार पावले तेन्ना आमच्या नदरे कडेन हांगासर एक वॅगनरीचो एक्सिडेंट जाल्लो आसा. वॅगनर एंड दुसरी गाडी आसा ती ओला. ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आमकां की 2 व्हिलर फुडें चलताली आनी ही वॅगनर खंय अरावंड हाय स्पिडीन येताली आनी ओलाक तेणी डॅश मारलेलो आसा. आतां डॅश मारला तो दाखयता तुमकां. तो जो ओला जो आसलो एक चप्पल तुजी हांगा पडलेली आसा. ओला जो 2 व्हिलर आसलो तो तेज्या गाडयेचे सगळे पार्टिकल्स हांगा पडलेले आसा आनी एक चप्पल हांगा पडलेली आसा. ही पळया, ही जी रिक्षा दिसता हे रिक्षेच्यान तेणी जो डॅश मारलेलो आसा त्या वॅगनरीन तो सारको फुडें उसाळलेली आसा. तुमकां आतां ती 2 व्हिलरू दाखयता आमी. ही पळया, ही चप्पल आसा. 2 व्हिलर दाखयता तुमकां आमी. ती 2 व्हिलर खंय पर्यंत उसाळलेली आसा ती. तुमकां आमी ती आतां 2 व्हिलर दाखयता खंय उसाळलेली आसा ती. जी ओला आसा ती गाडी दाखयता. ही पळया, ही ओला आतां हांगासर उसाळलेली आसा. इतको भयंकर एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आयकपाक येयला की जी वॅगनर आसली ती हाय स्पिडान येताली आनी हो जो व्यक्ती 2 व्हिलर चलयतालो हेच्या फाटल्यान हाडून मारलेली आसा. सर, कितें इन्सिडंट जाला हांगा? डायरेक्ट उडयला तेका. म्हाजेय गाडीक लागला पळय. एक सायडीक बेंड जाला, मोडले ते एक गाडी. ह्यो वारेन आसलो मरे गाडी, इतले फास्ट उडयला. ही 2 व्हिलर वाऱ्यान आसली. फाटल्यानसान मारला ती वॅगनर फाटल्यानसान मारला. म्हणजे बरो फास्ट आसलो. तेणी एका डॅश मारला आनी हेजे डॅश तुका वदा लागलो. हेचे गाडी तेका बसले, तेका बसोन मागीर हांगा पडला. तो बरे फास्ट आसलो, खूब फास्ट. म्हणजे ती रिक्षा थंयच्यान उसाळलो तो. एक खांबेसान उडयला तेका. ह्यो खांबे आहा पळय तितून उडयला आनी टर्न जावन मागीर ते सायडीक पडलो. तुमकां दिसता तेणी कितें अल्कोहोल बीन घेतला असो दिसता? पळय मरे, ते घेतलेले आसतले. हांसता वयल्यान आसता. बरें, ओके. या हे पळया, हे प्रकरण. आनी दुसरी गाडी ही पळय, एक गाडी हांगा पडलेली आसा. ही तेणी आतां उखलून दवरलेली आसा. हे पळय, हेजे स्टँड बीन बँड जाल्लेले आसा. हे सगळे प्रकरण सद्या सालिगांव पर्रा रस्त्याक चल्लेले आसा. पुलीस आयलेले आसा हांगा. हे पळया, सर कितें इन्सिडंट कितें जालो? कशें पडले तुमी? हांव वयतालो पणजे सायडीक. फाटल्यान गाडी बसली आतां आनी मागीर कांयच कळोंक ना म्हाका. हांव पडलोच खंय. ओके. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव मनोज पेडणेकर. आनी आतां कितको टायम जालो तुमी हांगासर इन्सिडंट जाला? आतां झालो ऑलमोस्ट अर्दो वर क्रॉस जालो. ओके. हय, जालें म्हजें. कितें नांव कितें बाबा? कॉल केल्लो. दुसरो सर एक्सिडंट जाला ते हांगा रे सालिगांव पर्रा रस्त्यार. आमकां पडटात. हय, आज पडटा. गाडी चलताला मरे, डिवायडराक पडला. गाडी ते आपुणूच पडल्यात वयर. गोवा पुलीस पावलेले आहा. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. तशेंच हांगासरले जे पब्लीक म्हणटा की जो ड्रायव्हर ही गाडी चलयतालो तेणी खंय ड्रिंक केलेली अशें सुद्दां आयकपाक येता परत परत. सद्या इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. गाडी ऍक्सिडेंट सकयल जाला मरे. पडला. ही गाडी थंयच्यान उबो रे वयरसून येयला रे.
ना वॅगनर फाटल्यान येताले त्याच्या फाटल्यान धपको मारलो सर तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सुहास तुळसकर. आयज जो इन्सिडंट जाला तो तुमचो रिलेटीव? ना म्हजो एक्चुअली फ्रेंड म्हाका कॉल केलो ताणें एक्सिडेंट जायना फुडें. हांव इमिजिएटली आयलो जाल्यार हांगा पळय जाल्यार म्हाका हांवें पुलिसांक सुद्दां सांगलां की जो कार ड्रायव्ह करतालो तेजें मॅडिकल करपाचें, कित्याक म्हणजे ज्या तरेन ते गाडी हें जाला फुटपाथीर पावलो दोनूय गाडयो धपको मारून, म्हणजे कितल्या स्पिडीन आसलो ह्या रस्त्याचेर तो मॅडिकल करपाचें तेजें आनी थ्रू इन्क्वायरी जावपाची ती. कित्याक पळोवपाक गेल्यार गोंयांत आतां हें सदांच चालू आसा एक्सिडंट, डेली पळयना कोण मरत आसा आनी भंय म्हणटा तो ना कोणाक कशी रॅश ड्रायव्हिंग करपाची. आनी कित्याक ते पुलिसान कंप्लेंट जाता मागीर तांकां कालूच काय पयर एक केस जाली म्हापसा एक चेडवाची केस आसलेली, ताका खंय 9:30 जायसर बसोवन दवरलेलो, एक्सिडंट केस आसली आनी म्हयनो जालो काय 2 म्हयने जाले आजून ताका हेंय काय ना, एक्युजाक काय हें पनिशमेंट कांयच ना कळ्ळें न्ही. सो हाजेर मातशें सिरियसली पळोवपाचें. तुमकां दिसता की तेणी ड्रिंक केलेली आसा अशी दुबाव आसा तुमकां? हांव तसो काय कमेंट करपाक शकना. पुलिसांक सांगलां की मॅडिकल करपाचें म्हणून. ओके, थँक्यू सर. थँक्यू. आतां पळया एम्बुलन्स सुद्दां आयिल्ली येता, आतां एम्बुलन्स येता. आतां जो व्यक्ती आसलो तेका दाखयता तुमकां आमी, हो व्यक्ती तो. तर ह्या व्यक्तीक आमी विचारलें कितें बायट बीन दिता काय म्हणून, कितें सांगता इन्सिडंट कसो जाला. तर ह्या ग्रीन टी शर्ट जो घातला त्या व्यक्तीन कितें कमेंट्स दिना म्हटलें. आतां हांगा पुलीस आयलेली आसा, तशेंच एम्बुलन्सूय आयलेली आसा. ही पळया आतां प्रकरण आसा, हें सगळें प्रकरण आतां म्हापसा ज्युडिशनान पडटा. तसोच जो 2 व्हिलर आसलो ताका आतां गाडयेन घालता. हें पळया तुमकां आमी सगळी न्यूज अपडेट दीत रावतले, कितें इन्सिडंट जाता कसो जाता हेज्या बद्दल.